गोंयभर फामाद आशिल्ली फातर्पेच्या शांतादुर्गा कुंकळकान जात्रेक मंगळारा सावन सुरवात जाली. ही जात्रा 27 ते 1 जानेवारी मेरेन सुरू आशिल्ली. देवीचो आशिर्वाद घेवपाक पयस पयशिल्ल्यान देवीचे भक्त हाजीर आशिल्ले. पळयात निमण्या दिसाच्या महारथाचे हे वेचीक खीण. आमची जी जात्रा सुरू जाल्ली 27 तारखेर डिसेंबर म्हयन्याच्या 2022च्या आनी आज आमचो महारथ जाल्लो आसा आनी आयज रातीन जागर जातकीच आमची जात्रेची समाप्ती जातली. ही हे जे 27 ते 1 तारीख पर्यंत भाविकांनी आमकां भरपूर आदार केल्लो आसा. ही जात्रा यशस्वी करपाक मोठ्या संख्येन भावीक उपस्थित जाले. तशीच ही जात्रा जी आसा ती यशस्वी करपा खातीर आमचे 12 गांवकार जे आमचे 12 वांगडी आसा, तशेंच आमचे सगळे म्हाजन, तशेंच बाकीचे जे सगळे भावीक आसा, आमचे जे रथाचें काम पळोवपी, मागीर आमची रथाची सजावट पळोवपी, तशेंच आमचे जे 12 गांवकारांनी आमचे महाभोजनाचें जें आयोजन खूब यशस्वी रित्या केल्लें आसा, ताजे बद्दल हांव तांचो सगळ्यांचो ऋणी आसा. आनी हांव तांकां सगळ्यांक देवी शांतादुर्गे कडेन मागता की तेणी ह्या सगळे लोकांक जे कोणी हे जात्रा आमची जी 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 यशस्वी करपाक आमकां हातभार लायल्लो आसा, तांकां सगळ्यांक बरें आरोग्य, आयुश्य आनी ऐश्वर्य दिवचें आनी तांचें सगळ्यांचें बरें करचें. तशेंच जी सरकारी खातीं आसात, police department, fire department, electricity department, water department, तशेंच आमची कुंकळ्ळी म्युनिसिपालिटी तेणी आमकां डस्टबीन्स प्रोवायड केल्ली, ह्या सगळ्यांचे आमी खूब आभारी आसात. आनी तांच्याय सगळ्यां साठी आमी देवा कडेन, देवी कडेन मागता की सगळ्यांक बरें आरोग्य, आयुश्य आनी ऐश्वर्य दिवचें.